म्हजें नांव प्रकाश च्यारी, रावता खांडेपारा, बाणे तालुक्यांत. आनी मागीर आमचो गणपती करपा सुरवात मे म्हयन्यांत केल्ली आसा. माती खंयसून हाडटा तुमी? माती बिचोलेच्यान हाडटा. बिचोले माती पक्की मेळटा तुमकां? पयलीं बरी मेळटाली, आतां सामकी म्हाका मातसो भरपूर फातर मेळ्ळा. फातर मेळ्ळा? फातर आसूंक जायना न्हू? आसूंक जायना आनी मातसो सुकपाकूय टायम वयता. फातर सुकपाक टायम वयता. आनी बिचोले पेक्षा मयाची बरी ना माती? मया पिळगांव त्या बाजूक चड मेळना न्ही? मेळना. आनी एक माडेलाच मेळटा चोडण थिवी माडेला. आनी एक गणपती तुमी वर्सा कितले करताले आनी आतां कितल्याचेर पावले तुमी करून करून? म्हाज्या भुरगेपणा म्हणजे हांव करून लागले तेन्ना 50-60 करतालो बापूय. आतां वाडोन आतां 200-250 पावला. तुजी सगळीच फॅमिली गणपती करपाक सामकें लीन जाल्ली आसता. सामकें सगळें आनी सगळ्यान एकान एक तुज्या घरांतलें काम जाणा. हेचो फायदो तुमकां पळय एक बायलेन शिकप म्हणल्यार एक फुडली फॅमिली शिकप असो हें आसा. तशे पद्दतीन तुजे बायले सकट तुजी भुरगीं आनी तुजे कोण जे नातेवाईक तेवूय येता. म्हणजे ही कला तुमी तुमच्या पुरती दवरूंक ना, दुसऱ्याकूय दिल्या. संपूर्ण गोंयभर पसरल्या अशें म्हणूं येता. तुमचे कडल्यान हांगसून खंयच्या खंयच्या गांवांत सुद्दां गणपती वयता? म्हाजे सद्या आतां डोंगरेर ओल्ड गोवा डोंगरेर वता. सार्वजनीक गणेशोत्सवान खंयच्यो? हांगा कुणय वता. कुणय वयता. आनीक असो बिचोले पणजे ते सायडीन? हांगा उसगांव नाणसा अशें वता. फोंड्या बोडमागा. आनी पारंपारीक गणपती तुमचे कडेन वचनारे कितले क्लायंट आसा? पारंपारीक पयलीं सुद्दां ते गणपती तुजो सोरोन येता? तशें खूब आसा म्हजे पारंपारीक पयलीं खूब आसा म्हणजे 50 वयर आसा. म्हणजे म्हाका रातीच याद जाल्लें हांवें भुरग्यांक म्हाका सांगलेलें हांवें 4 आण्यांनी गणपती व्हरतालो पळय तो आजून आसा म्हणून. तुमचे कडेन 4 आण्यांनी गणपती व्हरणारे आजुनूय येता व्हरोंक? आनी 10 पयशां सुद्दां आसा आमचे कडेन. एक सांगा, तुमी गणपती व्यतिरिक्त आतां नागपंचमी जाता, सरस्वती पुजन जाता, दसरा अशें आनी कसली कसली चित्रां तुमी तयार करता जेणे करून जी समाजाक? नागपंचमी करता, सरस्वती पुजन करता, परत कोणी सप्तकाक सांगले